समेस्त गोंयकारांक माय मोगाचो येवकार। जाल्यार समस्या ही कार्यक्रम घेवन आयज आमी सांग्यार पाविल्ले आसात। जाल्यार सांग्यार हांगा जो मेन रोड आसा, जो कुडचड्यार सावन सांग्यार येवपाक जो मेन रोड आसा, आनीक सांग्या वयल्या लोकांक लागून हो मेन कनेक्टिंग रोड आसा। हो रोड सोडून मागीर नेत्रावळीच्यान तसो रोड आसा, तो खूब लॉंग पडटा। सो हो मेन रोड जावन आसा सांग्या वयलो। जाल्यार तुमी म्हाजे फाटल्यान हांगा पळोवंक शकतात की सांग्यार हांगा ओल्ड ब्रिज आसा, जो खूब ओल्ड जाल्लो आसा। तसोच म्हाजे फाटल्यान तुमी पळोवंक शकतात न्यू ब्रिज एक न्यू कंस्ट्रक्ट करतात। जाल्यार हो जो न्यू ब्रिज हांगा कंस्ट्रक्शन चालू आसा, अशें हांगासले गांवचे लोकल्स म्हणटात की ह्या ब्रिजाचें कंस्ट्रक्शन खंय फाटलीं 4-5 वर्सां जालीं, जाल्यार ह्या ब्रिजाचें कंस्ट्रक्शन खंय कंप्लीट जायना। आनीक हांगा लोकल्सांक खूब अशे त्रास जातात खंय, कित्याक हें कंस्ट्रक्शन जायना त्यामुळे। आनीक लोकल्सांचे हांगा अशे खूब अशी मागणी आसा की हें जें कंस्ट्रक्शन आसा तें बेगीनचे बेगीन कंप्लीट जावचें, जेणे करून जो सांग्या वयली जी कनेक्टिविटी आसा ती बेगीनचे बेगीन लोकांक सुरळीत जावन मेळची। देव बरें करूं। पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह।